फेस्ताची परबी आवडना सांत फ्रांसीस जावेरान आमचे गोंयच्या साहेबान गोंयकारांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमी मागता. आयच्या दिसाक एक इम्पॉर्टंट मेसेज म्हाका दिसता आमकां सगळ्या गोंयकारांक आमचें पर्यावरण राखपाक आनी पर्यावरण हें गोंयांत जे आमची सोबीतकाय आसा त्या पद्दतीन आमी आमचें सुंदर गोंय जें आसा हें आमचें पर्यावरण राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. आमचे दोंगर आमचे न्हंय राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. सांत फ्रांसीस झेवियरान आख्खे गोंयकारांचेर आशिर्वाद घालचो तेन्ना he was the hope and he gave hope to millions of people across the world. And today our गोंयचो साहेब आयच्या फेस्ता दिसान आनी एक फावट सगळे गोंयकारांक आमचे मदें एकवट हाडपाक आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव तशेंच मुस्लीम भाव सगळ्यांक एकठांय हाडपाक आनी आमचे मदें जें एक लिबरल गोंय जें सदांचें आमचें एक स्वप्न आशिल्लें हें स्वप्न लोकांलें सगळें पुराय जावपाक सांत फ्रांसिसाच्या नांवान सगळ्या लोकांक फेस्ताची परबी आवडटा.